थंय आयज तुमकां पातळ करून दाखयता. येवकार तुमकां पिंटो विनय कुजिनाचेर. आमकां हड्डी पान जाय पातळ करूंक. तांकां बरो वास येता आनी ती न्हू घरा कडेन जाताय आनी बाजारांतूय मेळटाय. थंय आतां हांवें उकडे तांदूळ घेयल्याय उदकील ते बरे करून रातीक धुवपाचे आनी फुगोवंक घालपाचे आनी थोडे करून मिक्सरार आंटया. आनी तितें मीठ घालपाचें आनी उदक घालपाचें. थोडें करून उदक घाल्याय आनी सुकें वांटपाचें. सो हितून सुकें जावपा जाय तें पानां लागोंक जाय, पातळ कोनाकाय. आनी सगलें वांटून जालें आनी बरें करून मीठ लागोंक जाय न्हू सगल्यांक बरें करून मिक्स करयाय. आतां हांवें गोड घेयलां 200 ग्राम माडाचें आनी 250 ग्राम उशीचें. आनी तें बरें बारीक करूंक जाय सोयेंक आनी कालोवपा तें मागीर. थंय आतां 2 बरे मोठे नाल्ल घेयल्याय. तनसारो आसूंक जाय, सांग जुनो न्हू तें बरें लागना. पातोळ्या न्हू मातशें तनसारो आसूंक जाय सोय. आनी आतां गोड घातां मिक्स कोता आनी बरें करून कालोया मिक्स करया. आनी सगल्याक गोड बरें लागोंक जाय मिक्स करून जावपा जाय बरें करून. आनी थंय बरें मिक्स जालें रेडी जालें चून. थंय आतां पातोळी आमी रेडी करया. बरें करून हें पीठ घालपाचें पानांचेर आनी बरें करून दाट कोनाकाय पातळ करूंक जाय तेदों बरी लागताय. थंय आतां बऱ्यो पातळ थापयाय आनी दाट कोनाकाय कित्याक तें मागीर दाटो केल्यार खावच्या बरें लागनाय. आख्खे पानां स्प्रेड करून म्हणटरीर ताका आतां चून घालपाचें. थंय चुनो पातळ घाल्याय कित्याक दाट केल्यार तें मागीर भायर पडा. आनी थंय बंद करया बरें टायट करयाय. आनी थंय अशें करून एक एक करून सगल्यो पातोळ्यो रेडी करयाय. हें आमगे पयलें सदां आसत न्हू पयलीं सावन म्हजी माय बी कोताली आनी आमी सगलीं खातालीं. आनी संज्यान ह्यो पातोळ्यो न्हू गरजेच्यो कित्याक पीठ घेवन भुरगे येताले आनी ते पातोळ्यो मागताले न्हू ते केन्नाय वचना आहले दिले बगर. आनी थंय सगल्यो पातोळ्यो करून रेडी जाल्यो. आनी ते कोपरो घेयाय पयलीं उदक घाल्याय आनी तितून दवरयाय. सगल्यो बाराबोर घाल्याय कांय जायनाय. थंय आतां आमगेल्यो रेडी जाल्यो 40 मिनटां जाल्यो त्यो फास्ट हेज्याचेर. थंय आतां जाल्यो आतां गरम गरम खायाय आनी थंडोल्यो खायल्यार बऱ्यो लागताय. तुमकां सगल्यांक सांजवेळाची परबीं दितां आनी तुमी म्हाका इतुलो मोग दिलो म्हूण तुमकां सगल्यांक थँक्यू आनी गॉड ब्लेस यू.